सभापती रमेश तवडकरांच्या आदेशाकडेन आड नदर करत रान खात्यान पिंपळामळ खोतीगांव बांदकामाचो वावर चालूच दवरला। थळाव्यांनी या संदर्भात डेप्युटी कलेक्टराक हरकतीचें निवेदनय दिलां। सभापती आनी थळाव्यांक किकोत करून रान खातें आपली दादागिरी चालूच दवरतले काय कितें गांवांत चर्चा चल्ल्या। पळया देविदास गांवकराचो फॉलोअप। काणकोण तालुक्यातल्या खोतीगांव पंचायत वाठारान आशिल्ल्या पिपळामळ ह्या जाग्याचेर फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान नंबर नाशिल्ली जेसीबी व्हरून आपल्या पद्दतीन एक बांदकाम करपा खातीर हालचाली सुरू केले। ह्या वेळाचेर स्थानिक लोकांनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडेन कसलेंच कागदपत्र ना, जर आसत जाल्यार ते दाखोवचें ह्या धर्तेचेर तांकां काम बंद करपाक सांगलें आनीक निमाणें तें काम बंद जालें। आनी ह्या वेळाचेर काणकोणचे आमदार आनी गोंय राज्याचे सभापती भौमानाधिक रमेश तवडकर हांगासर पावले आनी ताणें सांगलें की जो पर्यंत लोकांचो विरोध आसा तो पर्यंत हांगासर काम सुरू करचें न्ही, फॉरेस्टान तशेंच बंद रावचें। जर काम सुरू करपाचें आसत जाल्यार कितें हालचाली करपाचें आसत जाल्यार तांच्यांनी एक विशिश्ट पद्दतीन आपल्या कडेन डिस्कशन करचें, एक मिटींग करची। तरी पूण हे सभापतीन सांगून बंद केल्लें काम जवळ जवळ ह्या मार्च म्हयन्याचे 21 तारखेर परत सुरू केलें। सभापतीन जे तरेन काम बंद कर म्हणून सांगलें आनी तें काम बंद करिना म्हणजे सभापतीच्या उतराक मान ना काय कितें अशा तरेची पूर्णपणे संपूर्ण काणकोण तालुक्याक आतां एक प्रकारची अफवा पसरला। जाल्यार त्याच बरोबर हे जे काम आसा तें आतां इमिजिएटली बंद करचें अशे तरेचे एक मेमोरेंडम खोतीगांवच्या सुमार 25 ते 30 लोकांनी काणकोणचे कलेक्टर मधु नार्वेकर हांचे कडेन सबमीट केला। तरी पूण हे काम चालू आशिल्ल्या कारणान फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाची खोतीगांव पंचायत वाठारान सामकीच हुकुमशाही चलता काय कितें आनी ह्या हुकुमशाहीचेर आतां कंट्रोल करपा खातीर खोतीगांवचे सगळे लोक एकठांय येवन जाहीर सभा एक ना एक दीस घेतले आनी बेधडक मुखार आवाज व्हरतलो अशा तरेची भूमिका खोतीगांव पंचायतीचे माजी सरपंच उमेश गांवकर, कल्पेश गांवकर आनीक गजानंद वेळेप हाणें आतां मिडिया कडेन सांगला। 23 फेब्रुवारी ह्या दिसा खोतीगांव वाठारान इल्लीगल फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आसा तें काम करतालें। त्या दिसा आमी आवाज केल्लो आनी तेजे नंतर एक 8-10 दिसांनी आमचेर FIR लॉन्च केलो हांगा। कित्याक तुमी आवाज केलो म्हणून आनी त्या वेळार 50-60 लोक आसलेले आनी त्या वेळार लोकल आमदार आसलो, पंचायत बॉडी आसले, पूण आमचे फक्त 3 जाणांचेर हांगा थंय आमकां FIR केलो। कोण कोण नांव कितें तेमचे? स्वता हांव उमेश गांवकर, मागीर गजानंद वेळीप आनी कल्पेश गांवकर। तेज नंतर आमी बाकीचे कमिशनर आसा, SC/ST कमिशनर, तांकां आमी एक मेमोरेंडम दिलें। आयज आमी परत तेमी ह्या 23 तारखेर गेले ते आनी 22 तारखेर 2 दीस मेळून काम केलां। परत इल्लीगल ते काम करपाक सुरू केलें। ताका लागून परत आयज आमी हे मेमोरेंडम तेजे खातीर आमी डेप्युटी कलेक्टर काणकोण हांगा दिल्ले आसा। कितें म्हणून दिलें मेमोरेंडम? म्हणजे इल्लीगल थंय जे पंचायतीक रेजुलेशन घेतलेलें आसा 23 फेब्रुवारी ह्या दिसा की इल्लीगल खंयचीच कामां पंचायत वाठारांत करपाक जाय म्हणून, आनी ते रेजुलेशन आमचे वायल्ड लायफ हें आसा खोतीगांव वायल्ड लायफ सँच्युरी जे ऑफिसर आसा ताका आमी फॉरवर्ड केल्ले आसा पंचायतीन आमच्या, आनी तें आसूनय आमचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान काम सुरू केलें परत। म्हणून आमी हें इल्लीगल काम चलता म्हणून आमी एक आमचे डेप्युटी कलेक्टराक कळयल्लें आसा। थळाव्यांच्या कोतान हांगा राजकारण शिजता आनी हे राजकारण थळाव्या आमदाराक बायपास करता। घर बांदतलो व घर रिनोवेट करतलो जाल्यार रान खातें करपाक दिना, पूण स्वता थंय बेकायदेशीरपणान काम कशें कितें करता असो खडेगाड प्रश्नय खोतीगांवचे वतीन उमेश गांवकरान विचारला। तुमकां नडके, केरी किंवा बाकीचे भूतपाल ह्या वाठारांत जर बारीकशें घर जर बांदतलो किंवा घर जर एक्सटेंशन करतलें, रिनोवेट करतलें जाल्यार आमकां सगळी परमिशन जाय पडटा। उलट हांगा JCB व्हरपाक जायना तेंय सांगता ते फॉरेस्ट डिपार्टमेंट, पूण तेच स्वता थंय JCB व्हरून कायदो मोडटा। म्हणून आमी हे डेप्युटी कलेक्टराक निवेदन दिल्लें आसा। पंचायतीची बी NOC आसा बी कितें तुमी म्हायती बी कितें? पंचायत NOC नात न्ही मेन म्हणून। आमी पंचायती जेन्ना ग्रामसभेक विशय मांडलो तेन्ना तेंचे कडेन कांयच ना, उलट आमी सगळ्यांनी रेजुलेशन घेवन फॉरवर्ड केल्लें आसा की खंयचेंय जर काम करतले जाल्यार आमी खुबशे पॉयंट दिल्लेले आमचे, एक 7-8 पॉयंट आमी तांकां घालून दिल्ले आसा, हे पॉयंट घालून तुमी फॉरवर्ड करात म्हणून पंचायतीन ऑलरेडी फॉरवर्ड केल्ले आसा। दिसता हितून राजकीय हें कितें आसूं येता अशें दिसता म्हाका। कारण कशा आमकां तिगांच जेन्ना काडटा, जेन्ना 50-60 लोक आसता तेन्ना सगळ्यांक काडपाक जाय आसलेलें न्ही, आमकां तिगांच कित्याक? बाकीचे उलट व्हिडिओ आसा की लोकल आमदारान सुद्दां तें स्टॉप दवर म्हणून सांगलेलें आसा। आमी स्टॉप दवर म्हणून सांगलें ना, जो पर्यंत कायदेशीर तुमी NOC घेना तो पर्यंत तुमी करपा नाका म्हणून सांगलें आसा। तुमी कायदेशीर करात आनी करा म्हणून सांगलें आसा, पूण लोकल आमदारान म्हाका दिसता खास करून सांगलें आसा की तुमी
जो पर्यंत लोकांचो विरोध आसा तुम्ही काम स्टॉप दवरया म्हणून सांगलें आसा. म्हणल्यार म्हजें लक्ष येता की हे लोकल आमदाराक सुद्दां किंमत दिना फॉरेस्ट डिपार्टमेंट. मजगती 21 मार्चाक सुरू केल्ले हे काम बंद दवरपाचो आदेश सभापती आशिल्लो काणकोणचो आमदार रमेश तवडकरान दिल्लो. रान खात्यान आपले कडेन आदी उलोवचें अशें सभापती रमेश तवडकरान सांगिल्लें. आयकुया सभापतीन 23 फेब्रुवारी दिसा कितें सांगिल्लें तें. ते बंद करता सर कमरे तुझे तुझे रिपोर्ट तू कन्वे कर की हांगा कोण आसा सुरेश कोण आसले ताका सांग हांव आयल्लो सरपंचाचो ग्रामसभे विशय आयला बंद करता कितें कम्युनिकेशन करपाचें म्हाजे कडेन करता. सरपंचान म्हाका फोन केलो की एड्या साकून आनी अव्या साकून मदीं जो पॉयंट आसा त्या पॉयंटाचेर हांगा ते कन्स्ट्रक्शन करता जे खरें म्हळ्यार हांगा खंयच्याच प्रकारचे जंगलात कन्स्ट्रक्शन करपाक जायना. म्हाका जेन्ना कळना फळे हांव फ्री आशिल्लो त्यामुळे तात्काळ हांगा पावलो आनी प्रत्यक्षांत लोकांनी हांगा काम बंद केल्लें आनी हांवें तेच सांगलां की काम सुरू करची बरी आसा न्ही की सरपंचान आज जे ग्रामसभेक जो विशय जाला तो तांणी कन्वे करचो आनी हांव प्रत्यक्षांक हांगा आयला ही भावना तांचे कोण गार्ड आसा ते आसा न्ही तांणी कन्वे करची आनी जेणे करून लोकांची भावना समजून घेतल्या शिवाय हांगा खंयच्याच प्रकारचें काम करचें न्ही अशा प्रकारचो निर्णय बाकी लोकांनी घेतलेलो आसा. आनी त्यामुळे हो एकंदर विशय आसा तो हायर ऑथॉरिटी तांचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट तांणी करचो अशें तांकां आमी विनवणी केल्ली आसा. सर आयचो हो हांगासर स्टॉप करपाक तुमी इंस्ट्रक्शन दिला. हय प्रत्यक्षांक स्टॉप जाल्लें आसा पब्लिकेन स्टॉप केल्लें आसा आनी हांव येवन तांकां सामकें स्टॉप करपाचें डायरेक्शन दिल्लें आसा की खंयच्या वूड सूट येवन तूं करपाक मेळचें ना. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर.